तृप्ती विश्वनाथ बकाल, ZP सेंट लॉरेन्स. आज तुम्ही पळयला आमी आमचो करमळेचो इशू घेवन आमी आमच्या PWD ऑफिसान बनासतारी गेल्ली. थंय तुमी पळयला की आमचो बावडो आतां जाणटो लोक पयलीं आमी आमच्या जे एक प्रोजेक्ट आयिल्लो आसा करमळे गांवांत ताका आमी खूब वावुरलीं, ताका आमी खूब झुजलीं. इवन अशें सुद्दां आमचेर पाळी आयली की आमकां TCP ऑफिसान वचून थंय रावचें पडलें. रात आमी रातची रावपाची सुद्दां तयारी आमची आशिल्ली, पूण तेन्ना मातशें तेंच्यांनी आमकां हें करून आमी आयलीं परतीं. आतां तुमी पळयता आमकां उदकाचो इशू घेवन आमी बनासतारी थंय PWD ऑफिसान आमकां वचचें पडलें. सो आतां म्हाका अशें दिसून येता की आज हें गोंयकारांचें, गांवकारांचें काय भायल्या लोकांचें तें म्हाका सजमना. आज वता त्या हितून आमकां आज आमच्या निजाक आमकां लागून आमकां झगडचें पडटा. आमच्या उदकाक, आमच्या घरांक, आमच्या गांवांक आनी आमच्या सगळ्या दोंगरांक. हें कित्याक चल्लां? हें कित्याक आमचें सगळें गोवोरमेंट पाड घालूंक उठला तो म्हाका सजमना. आनी चड हांव आतां उलो मारता आमचो जो आमदार आसा, कुंभारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसाय, तेणेन आज आपल्यान जावन फुडें सरून जे गांवकारांचेर आयिल्ले आसा, ते करमळे गांववाल्यांचेर आयिल्ले आसा, जो एक आकांत तेंचेर आयिल्लो आसा, तो आपल्यान तेणें खूब तांकां घेवन त्या डिपार्टमेंटांनी वचून आमकां तो प्रोजेक्ट नाका म्हणून तेणें आज आपल्यान तांकां फुडाकार घेवन तो बंद करपाची गरज आशिल्ली. पूण पळोवंक वचत जाल्यार तो आज खंय दिसना. ज्या टायमार मतां घेवपाचें आशिल्लें त्या टायमार तो तेंचे प्रत्येकाच्या दारान येवन ताणें मतां मागलीं. आनी आज तो सांगता आपल्याक कांयच खबर ना, आपल्याक त्या लोकांनी सांगलेंच ना, तुमी लेटर घेवन पत्र घेवन आमच्या ऑफिसांनी येवपाक जाय आशिल्लें, आमकां सांगूंक जाय आशिल्लें आमच्या गांवांत कितें जालां आनी कितें ना तें. म्हणजे तूं MLA कसो तर रे? तुका तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सीन खबरूच ना कितें घडटा आनी कितें ना तें. जाल्यार तूं MLA नांवान MLAच्या सिटार बसलें कित्याक? ज्या टायमार तूं जेन्ना मतां मागपाक आयिल्लो त्या टायमार तुवें तांकां आश्वासनां दिलीं की तुमचें दूख तें आपलें दूख म्हणून. मागीर आज जेन्ना ते मनीस आकांताक आयल्या, दुखवल्या, तांकां त्रास जाता, जाल्यार तूं खंय? आज तांकां उदका त्रास आसा, आज तो प्रोजेक्ट जर येत जाल्यार तेंची जी निजाचो तो गांव आसा तो सगळो पाड जातलो. तांकां आतां उदका पयलींच आमकां गोंयांत हांगा उदक कमी आसा, आतां जाल्यार ह्या वर्सा पावसूय कमी आसा. मागीर समज गांवांत जी निजाची घरां आसा तांकां तर उदक ना जाल्यार हांकां उदक तुमी दितली खंयच्यान रे? हें कितें चलयलां म्हाका कांय सजमना. आज तांकां आज तुमीच बोवाळ मारता विरेश बोरकाराक सगळ्यांचें पडलां, तो वता त्या प्रत्येक गांवांत वता, प्रत्येक हितून पडला. तो आपल्या खातीर वचना, तो गोंयाक लागून वता. कित्याक आज तो एकटोच म्हाका दिसता पळोवंक वचत जाल्यार आज त्या विरेश बोरकाराकूच पडलेलें आसा की आमचें गोंय काबार जावपाक पावलें म्हणून. आनी बाकीचो सरकार बसलो पळय तांकां सगळें दिसता पूण ते कोण पळोवंक सोदना. आज हो जो राजेश फळदेसाय आसा तो बोर्ड मिटिंगान तेंच्या TCPन बोर्ड मिटिंगान बसता, मिटिंग जाता, खंय ते कुंभारजुंवे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खंयचे प्रोजेक्ट कशे पास करपाचे, कितें ना तें तो जाणा. इवन तो जो प्रोजेक्ट जो पास केल्लो आसा तोय ताका खबर आसा. सो तेजे दोळ्याचे सकयल हो प्रोजेक्ट पास करून एका NOC दिवन तो प्रोजेक्ट आज थंय घडटा. आनी तरी हो MLA आपल्याक सांगता आपल्याक कांयच खबर ना म्हणून. आज खरेंच हांव सांगता प्रत्येक गोंयकाराक उठपाची गरज आसा. आमचो हो MLAच बावडो एकटोच उठलो, एकटो सगळ्या कामाक झगडलो म्हणून जावपाचें ना. आज प्रत्येक गांवांत, प्रत्येक घरान मनीस उठपाक जाय. आज हे करमळेवाल्यांचेर येता तशें फाल्यां तुमचेरूय येतले. आनी अशें इल्लें करून भायले लोक सगळे कब्ज करतले, आयडेंटिकल लॉबी जे आसा ते सगळे कब्ज करतले आमचें गोंय. आनी आमकां त्या गोंयान आमच्या स्वता घरान आमकां रावपाक जागो आसचो ना. आनी दुसरी गजाल हांव म्हणटा, थंयच करमळे गांवान एक मसण आसा. जे प्रोजेक्ट थंय घडटा थंय मसणूय एक आसा. 2 काय 3 वर्सां जालीं म्हणटा ते मसण बांदपाची तयारी आशिल्ली, पूण आतां ते मसणीची कांयच खबर ना. म्हणटकीर आतां मनशाक त्या गांवांत जितें आसून सुख ना तें ना आनी मेले उपरांतूय सुख ना. म्हणटकीर
मरून जे एक घर आसता एक मरण जे हितून करतात आज तेंय बीन हे सगळे MLAन जावं हे दिल्लीकारांनी लोकांची पाड घालून दवरलेले आसा. आज मशनी सुद्दां आख्यो जमीन दोज करपाची चिंतलेली आसा. म्हाका खरेंच आज मना हे जे MLA मिनिस्टर जे कोण बसता जावं हे करतात ते खरे आमचे गोंयकारा खातीर वावुरपाक सोदता काय ते MLAचे पोस्ट घेता जावं मत मागून व्हरता आमचे गोंयकारा कडेन ते फाल्यां दिल्लीकारांक जावं भायले लोक येता तांकां तेंचे बरेपण घेवंक सोदता. हांव खरेंच आज मागता आमचे आख्खे समस्त गोंयकारा कडेन आतां तरी जागे जाया. आतां तरी तुमच्या गोंयाक लढा तुमच्या घराक लढा. आज हे इल्ली करून ते 39A आज इल्ले करून विश्वजीत राणेन आखो फूल डोंगर खाल्ले आसा. आमचो जो निसर्ग आशिल्लो एक गोंय म्हणून एक रान एक निसर्ग आशिल्लो तो आज आमकां खंयच पळोवंक मेळना. वता ते व्हडले व्हडले बिल्डिंगी वता ते व्हडले भायले लोकांचे बंगले तेच आमकां पळोवंक येता. जी ती हिरवीगार जी भुमी आशिल्ली आमची गोंयची तिजो सत्यानाश आज करून उडयलो आसा. आमकां आज खंय आमचे हेका जर वतले जाल्यार आमकां चिंतून वचचें पडटा आमकां दुसऱ्याचें परमिशन कित्याक आज ती जी लोकल जे गोंयची एक भुमी आशिल्ली ती आज प्रायवेट प्रॉपर्टी जावन पडलेली आसा. म्हणून आज खरेंच आमकां चिंतपाची गरज आसा की आमी आमच्या गोंयाक लागून लडटले. आमच्या भुरग्यांक आमच्या पिळग्यांक जे फाटली आतां पिळगी येवपाची आसा तांकां आमी कितें दवरतले म्हणून कित्याक आज तर आमी उबी रावना जाल्यार आमचे हे सगळे समस्त गोंय काबार जातले. तशेंच हांव करमळेकारां कडेनूय मागता तुमी जागी जाया. जो लोक आजून सुद्दां खंय तरी एक आसा चिंतता बाबा जावं भिवून आसा भिवून जावं फाल्यां MLA कितें म्हणत गाय जावं कितें भिवू नाका. आज तुमी ताका ती भितली जाल्यार फाल्यां तो सगळें आज तुमचे आख्खो गांव काबार करून उडयतलो. आख्खो करमळे गांव निसंतानान वतलो म्हणून तुमी चिंता. आज तर तुमी आवाज करतली जाल्यार फाल्यां तुमचो हो गांव वाचतलो. जाल्यार तुमचो हो गांवान जी तुमची निजाची जी तुमची कितें गांवान एक हें आसता म्हणजे देवासांवां आसा ती सगळी निसंतानाक वतली सगळी पाड जावन वतली. आनी आज ते खरेंच तुमी तुमचो गांव राखपाची गरज आसा. आनी तो प्रोजेक्ट जो येता थंय करमळे गांवान ताका नाकाच म्हणून तुमी सांगपाची गरज आसा. आमकां तो प्रोजेक्ट नाका तो प्रोजेक्ट बंद करपाक जाय म्हणून. देव बरें करूं.